फाटले कांय म्हयने जाले नळाक सारकें उदक ना म्हण केळशी आनी कुट्टाळे वाठारांतले थळावे वास्को भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालयांत गेल्ले. हो त्रास फाटले कांय म्हयन्यां सावन जाता. पयलीं जायनाशिल्लो. पयलीं उदक येतालें, मागीर आमचें उदक आतां खंय वता काय म्हण प्रस्न विचारपाक थळावे आयिल्ले. RDX गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. प्रेसिडेंट केलोसी कमदादीचो आमी खूब पावटी हिंगा येयले. लास्ट टायम आमी हिंगा मिटींग घेतलेली. ही आल्लो चीफ आसले, सगळे आसले. तेणें आमकां प्रॉमीस केल्लें न्यू सांकवाळेच्यान पायपलायन देंवयल्या ती तेणी आमकां कोडताली. हेका VPK बँक केलोसी जंक्शनार थिंगा जॉयंट मारता म्हणलेलो ते. आनी हायवेचें काम जावचे पयलीं तेणें करून दिता म्हणलेलें. हायवेचें काम जालें आज पासून ते जॉयंट ना. ते म्हणटा हेजी NOC ना, रेल्वेची NOC ना जाल्यार शेतांतल्यान हाडा. इतली तिका दर्यांतल्यान तो राक्षी पायपलायन व्हरोन जाता जाल्यार शेतांतल्यान कित्याक जायना. पयलीं 6 म्हयने जाले आमकां उदक येतालें. आतां सामकेंच उदक येयना. 3 म्हयने जाले सारके त्रास काडटात. आनी मातूय येयना. आमकां सकयल लोकांचे मातशें घरा वचून उदक हाडचें पडटा, घेवन वयर सकयल चुपयचें पडटा. आनी तेंच्याय जाल्यार 2 वरां येता आनी मागीर रोखडें वता. तेंय देखून आमकां भरपाक मेळना. आनी आमकां एकल्याक तरी घरांतून मनशाक रावपाक पडटा तें उदक भरपाक लागून. आमकां कामाचें कोणाचें कितें घरचें काम देखून उरता आमचें तें उदक भरपाक लागून. उदकाची वाट पळोवपाक पडटा आमकां केन्ना येतलें म्हण. पूण येयना. येयलें जाल्यार सकयल लोकांक येतलो आनी 2 वरां येता. आमकां वयर सामकेंच येयना, प्रेशर येवना. Fernandez, ex-सरपंच of Kortali village and present member of Ward on Ward of Kortali village. आमी एक कंप्लेन घेवन येयले हिंगा उदका लागून. आमकां फाटली 3 म्हयने जाले आमकां उदक मेळना, अजिबात मेळना. लोकांच्या घरान एक म्हयने देखून एक उदकाच थेंब आसना. सो तेका लागून आमी एक कंप्लेन घेवन येयली आमकां उदक दिवची म्हणून. पूण तेच्या पयलीं आमकां जाण जावपा जाल्लें आमकां पयलीं प्रेशर येतालो. आतां कित्याक प्रेशर येयना काय म्हणून आमकां जाण जावपा जाल्लें. हें सांगपाक सोदना सारकें कॉन्क्रीट हें जबाब दिना ते. कित्याक पयलीं प्रेशर येतालो. म्हाका जाली 57 years ओल्ड. हांव आमच्या वाड्यार रावतां. अस केन्ना जावना. फाटली 1 वर्स जाली हो प्रॉब्लेम जाता म्हणून हांवें म्हाका स्वता एक सकाळ एक टँक घालून घेतले आनी मोटरान वयर चडयता. म्हाका केन्ना प्रॉब्लेम ना. कित्याक म्हजें पयलीं घर आहा पाजेंतर. दुसरी म्हणल्यार आमकां तें जाण जावपाली पायपलायन पळय आसा ती परत फुंटा. तेजेर ताका आमी कितले पाटी सांगलें, लेटर बरयली, कितले पाटी JE सांगलें ती कित्याक फुंटा ती काय म्हणून. तेजोय ते अजून रिपेर करपाचें ते रिपेर करता. 3-4 दीस सुद्दां आसना ती पायपलायन फोडली म्हणटरीच. एक्चुली तांचो रिक्वेस्ट आसा की तांकां जो पळय कमी प्रेशरान उदक येता ताजें सोल्युशन काडचें. इनफॅक्ट फाटल्या दिसांनी 2-3 फाटी शटडावन जालो, 1-2 फाटी लायटी गेली आनी ताजे खातीर मातसो इश्यू जाला. पूण ते म्हणटा की 2-3 म्हयने इश्यू जाला जी अपर एरियाचें आसा तें. सो आमी एक नवी लायन घालतात जी अलोंग द हायवे आसा आनी थंयच्यान आमी ह्या एरिये खातीर जांकां पळय प्रॉब्लेम जाता तांचे खातीर आमी टॅपिंग्स दवरिल्लीं आसा, म्हणजे ती लायन जोडपाची. सो तें काम मातशें पेंडींग उरलां. एक 90 मिटर लायन घालपाचें उरल्यार ताजें टेस्टींग चालू आसा. सो एक सादारणशें 1 म्हयन्या भितर तें जर काम कंप्लीट जालें जाल्यार मागीर त्या लायनी वेल्यान आमी तांकां एडिशनल उदक दिवन हो प्रॉब्लेम सॉल्व करूं जाता.